नमस्कार, येवकार तुमकां सगळ्यांक. आयज आमी विशय घेवन येयला तो म्हणल्यार टी-सी-पी डिपार्टमेंटाचेर. टी-सी-पी डिपार्टमेंट सद्या गोंयभर गाजत आसा कारण खुबश्या जाग्यांचेर प्रोटेस्ट चालू आसा. कारण गोंयभर लँड कन्वर्जन चालू आसा अशे लोकांचे आरोप आसा आनी त्या संबंदीत लोक खुबश्या जाग्यांचेर अजुनूय प्रोटेस्ट करीत आसात. आतां नवीन एक गॅझेट आयला तो म्हणल्यार 29 मे 2026 दाबोळी मतदारसंघात हांगासर आनी त्या जाग्याचेर सद्या टी-सी-पी डिपार्टमेंटान नॉन डेव्हलपमेंट झोन डिक्लेअर केल्लो आसा. दाबोळी मतदारसंघांतले दाबोळी विलेज, त्या भायर कुठ्ठाळी विलेज आनी सांकवाळ विलेज. दाबोळी विलेजीन जवळपास 88 सर्वे नंबर नॉन डेव्हलपमेंट झोनांत घातले आसा. त्या भायर सांकवाळे हांगासर 94 सर्वे नंबर नॉन डेव्हलपमेंट झोनांत घातलेले आसा. आनी ह्या संबंदीत सद्या जी कागाळ आसा ती थंयसरले जे मंत्री आसा, दाबोळी मतदारसंघांतले आमदार तथा मंत्री माविन गुदिन हांच्यांनी मुख्यमंत्र्याक डायरेक्टली लेटर केला आनी सांगला की हे जे सर्वे नंबर 88 आनी 94 सर्वे नंबर जे नॉन डेव्हलपमेंट झोन टी-सी-पी डिपार्टमेंट घातले ते बेगींतल्या बेगीन रिवोक करचे अशी तेंच्यांनी मागणी केल्ली आसा. तेंचें म्हणणें आसा की हेच्या पयलीं हो झोन आसा तो रेजिडेन्शियल आशिल्लो, डिफेन्स आशिल्लो, त्या भायर सेटलमेंट झोन आसलो आनी वेअर हावस झोन अशा तरेचे झोन आशिल्ले आनी अकस्मात आतां टी-सी-पी डिपार्टमेंटान हे नॉन डेव्हलपमेंट झोनांत घातल्या कारणान लोकांक सद्या भयभीत वातावरण जाल्लें आसा. खुबश्या जाग्यांचेर घरां आसा, त्या लोकांक फाल्यां घरां विकपाक मेळपाना, त्या भायर तांकां रिपेर करपाक मेळपाना, अशा तरेचे तेंच्यांनी लेटरान उल्लेख केल्लो आसा. आनी तेंच्यांनी लेटरान बरयता आसतना असोय उल्लेख केलो की टी-सी-पी डिपार्टमेंट ब्लायंडली कामां करता की कितें, असो तेंच्यांनी ह्या लेटरान उल्लेख केल्लो आसा. त्या भायर सर्वे नंबर 97/1 ह्या सर्वे नंबरान जवळपास 2 लाख स्क्वेअर मिटर जागो आसा आनी हो जागो आसा तो अंडर इंडस्ट्रियल झोनांत येता आनी ही जागा आसा ती थ्रू शिपयार्ड जी डिफेन्स आहा, डिफेन्सा खातीर खूब इम्पोर्टंट कामा खातीर यूज जातली. सो हो जागो सुद्दां नॉन डेव्हलपमेंट झोनांत घातल्या कारणान हेचोय परिणाम जावं येता. ताका लागून होय जो जागो आसा तो बेगींतल्या बेगीन रिवर्ट करचो अशी माविन गुदिनान मागणी केलेली आसा. त्या भायर थोड्या लोकांची घरां आसा तांकां प्रॉब्लेम जातलो ताका लागून खुबश्या लोकांचे जागे आसा किंवा घरां आसा ती पयलीं टी-सी-पी डिपार्टमेंटान तांकां रेजिडेन्शियल सेटलमेंट करून दिल्ली. सो आतां अकस्मात नॉन डेव्हलपमेंट झोन केल्या कारणान लोकांक हेचो प्रॉब्लेम जातलो ताका लागून बेगींतल्या बेगीन हे रिवर्ट करचे अशें माविनान मागणी केलेली आसा. आतां हे लेटर थेट माविन गुदिन्हो मंत्री आहा तेंच्यांनी मुख्यमंत्र्याक बरयला, त्या भायर टी-सी-पी मंत्र्याक बरयला. आतां आमकां पळोवचें पडटलें की मुख्यमंत्र्याचेर कितें कारवाय करता, हे रिवर्ट बॅक करता की ना. कारण आतांच आमकां एक म्हायती येयल्या त्या प्रमाणे सद्या टी-सी-पी मंत्र्यान आनी एक आरोप केला तो म्हटल्यार काही मंत्री आहा ते एन-डी-झेड आहा ते काडपा खातीर आपणाक मॅसेजी करता अशेंय सांगलेलें आसा. एके सायडीन आमकां पळोवपाक मेळटा की गोंयभर खुबश्या जाग्यांचेर टी-सी-पी डिपार्टमेंट सद्या खूबच कॉन्ट्रोवर्सी जायत आसा. खुबश्या मंत्र्यांनी हेज्या पयलीं सुद्दां फॉर एग्जांपल जीत आरोडकर हांच्यांनी आरोप केल्लो की मांद्रे हांगासर लाखांनी स्क्वेअर मिटर सेटलमेंट एरिया भितर घातल्या म्हूण. ताच्या उपरांत आतां आमकां पळोवपाक मेळटा तें म्हणल्यार एन-डी-झेडान घालपाक सद्या सुरू केलेलें आसा आनी एवरी वीक आमकां पळोवपाक मेळटा प्रत्येक दिसा पळोवपाक मेळटा 2-2 दिसांनी पळोवपाक मेळटा एन-डी-झेड घातला म्हणून सोशल मिडियाचेर न्यूज फ्लॅश जाता. जे आतां 23 जुनाक हे लेटर आहा ते मुख्यमंत्र्याक आनी टी-सी-पी मंत्र्याक जे माविन गुदिन्हो हांच्यांनी बरयल्लें आसा. बेगींतल्या बेगीन रिवर्ट बॅक करा कारण दाबोळी मतदारसंघांतले सांकवाळे, दाबोळी, सांकवाळे आनी कुठ्ठाळी हे तिनूय गांवांनी सद्या जवळपास टोटल 88 सर्वे नंबर आनी 94 सर्वे नंबर हे सगळे सर्वे नंबर आहा ते नॉन डेव्हलपमेंट झोनांत घातल्या कारणान लोक सद्या थंयसरले टेन्शन दिल्लेले आसा. ताका लागून खुबश्या लोकांची घरां आसा तेतूर आनी अकस्मात टी-सी-पी डिपार्टमेंटान तेंच्यांनी तांकां ऑलरेडी हेच्या पयलीं सेटलमेंट झोन, रेजिडेन्शियल झोन, इंडस्ट्रियल झोन, वेअर हावस झोन अशा तरेचे डिफेन्स झोन तांकां दिल्ले आनी आतां डायरेक्टली इतले झोनी दिल्या आसतना तांकां डायरेक्टली आतां तेंच्यांनी काडून नॉन डेव्हलपमेंट झोन केल्ल्या कारणान लोक सद्या भयभीत जाल्ले आसा. ताका लागून बेगींतल्या बेगीन हे आहा ते मुख्यमंत्र्यान इंटरव्यू जावन रिवर्ट बॅक करचे अशी माविन गुदिन्हो मागणी केल्ली आसा. सो आतां आमकां पळोवचें पडटलें की टी-सी-पी मंत्री आनी मुख्यमंत्री हेचेर कितें डिसिजन घेता. माविनाक हेचेर माविनच्या लोकांक हेचेर सुटावो मेळटलो की ना हें आमकां येणाऱ्या काळांत कळटलें आनी माविन गुदिन्हो हेचेर जर जावंक ना जाल्यार कितें स्टेप घेतलो हें पळोवचें पडटलें. कारण खुबशे मंत्री आहा ते आमकां मंत्री जे आमदार आहा ते टी-सी-पी मंत्र्याचेर तेंच्यो कागाळी आसा. कारण हेच्या पयलीं आमी पळयलेलें आसा जी आरोलकर आसो किंवा आनी आसो आमदार हेंच्यांनी आरोप केल्लेलो आसा की खुबश्या जाग्यांचेर सेटलमेंटूच जायत आसा. तेच्या उपरांत हे वाद आहा ते मिटलेले आसा. बट खुबशे मंत्री आहा ते
नाराजी आहा कारण आतांच आमी न्यूज पयली सोशल मिडियाचेर थंय सांगता की टी-सी-पी मंत्री सांगता की खुद्द आमदार आहा ते आपणाक मॅसेजी करता की आपलो मतदारसंघातले एन-डी-झॅड काड म्हणून. सो अशा तरेचे कागाळी येता आनी आतां आमकां पळोवचें पडटलें की मुख्यमंत्री हेचेर डिसिजन कितें घेता आनी माविन गुंतवणुकीच्या मतदारसंघात तांकां हे प्रश्न सुटाव करून दिता की ना तें आमकां बेगीनूच कळटलें. अशेंच आमी रिपोर्ट घेवन येवपाचो प्रयत्न करतले. तो पर्यंत तुमी पळयत रावा द वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.